सगळ्यांनी मीस हाडून मीस काबार जाले मीस काबार जावन शिंतरी मातशें हजार गेले आनी 9:30 हाय स्कूल जातो ती पावलो तेन्ना ती जर येयले स्लो जालें चोयलें समथींग गोड्यांनी काडून चोवपाक उरलें चोर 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 म्हणलें मागीर तेजे हाडले गडगड पळोवपाक गेलें पयलें फास्ट गेली खंयचे ना सो हे जावपाची पण ना पुलिसांनी सांगला हे जाता तितले बेगीन ट्रॅक करात CCTVचे कॅमेराचेर आनी कोणीय जावं ते चोरतात पळय ते चोरांनी धरून हाडून घडोवपाक जाय म्हणून ही गोंय जावन आसा आमची नावेली डोंगोरी वॉर्डांतली जागबीक रेजिडेन्सी म्हणटा ते फाटल्यान ती फ्लॅटात रावतात वो तिचो घरकार डॉमिनिक फेर्नांडीस तिची घरकार इनासीन बाय ती 8:30 मिसाक गेली वायल गोईंग पर्पेच्युअल सकारा कडेन मदेंच 2 जाण भुरगे आयले बायक घेवन फास्ट आयले आनी तिचे गोमटेक न्ही सळपडी आशिल्ली 3 पावनाची आनी तेका एक लॉकेट आशिल्लें पुरसाचें जेजूचे लॉकेट आसलेलें ते आयले खंय आनी तेंचे कडेन कितें तरी आशिल्लें ते खातीर सो दे वर प्रिपेर्ड तेणी तेजे घातले आनी ते वळले पळय आनी फास्ट गेले शी लॉस्ट अ बॅलन्स शी कूड नॉट इवन सी द नंबर प्लेट आतां नंबर प्लेट पळोवना पण 2 भुरगीं तें खबर आसा तो कितें म्हणटा ह्यो चोऱ्यो थेफ्ट न्ही नावेली खूब जावपाक लागल्या ते गँग जाल्ले आसा फाटल्या दिसान थंय एक जाणटेली सिनियर सिटीजन 74 इयर ओल्ड बायल ती फक्त इवनिंग वॉका वताली भायल्यान जाणटेली तिची सळपडी घालून गेली हांव कितें म्हणटा की हे खंय तरी ट्रॅक जावपाक जाय आनी हे कोणाक हें करपाक ट्रॅक करता हे कोणाक हें करता विक्टीम कोण जाता हें जाता जाणटेली चड करून सिनियर सिटीजन आतां तिका शी इज मोर दॅन 60 इयर्स ओल्ड गो बोटीचेर आसतना खंय बॉम्बे साकून 7 वर्सांनी ती सोडपडी हाडली 3 पावनाची म्हळ्यार कितले लाख जाले तुमी आतां पळयात आनी तिका वयल्यान बरो पेंडंट आशिल्लो जेजूचो हांव म्हणटा हे जे जाता पळय आतां तो रूट जो आसा हांवें पुलिसांनी सांगिल्लें आसा आमच्या नावेली जंक्शना कडेन CCTV कॅमेरा आसा आमचे मुखार थंय पेपिचोला कडेन CCTV कॅमेरा आसा राजू शॉप अंबिका स्टोर्स म्हणून आसा थंय CCTV आसा ते भुरगीं गेले आसा डोंगरी भितरल्यान सो आय बी सेंडींग द PSI देर आनी ट्रॅक करचें कित्याक येता वता पयलीं हांव सांगपाक सोदता नावेलीकारांक दोंगरेकारांक आमच्या आनी सबंद नावेलीकारांक हे खंय तरी गँग जाल्ले आसा हे भुरगे पळय रातचे रावनात ते दिसाचे सकाळी चोरी जाल्ली आसा सो हांव दिसता खंय तरी लूपहॉल आसा खंय तरी चुकता हांवें सांगलां PI बाबा PSI खंय तरी पेट्रोलिंग करपा जाय सगळे CCTV कॅमेरा चलता जाल्यार पळोवपा जाय बिकॉज आयज तिचे 3 पावनाची गेली ती रडटा ती सांगता ही चलयेक आपूण काजरां लागून धरिल्ली घोवान आपले कश्टान केल्ली सोडपडी सो पुलीस